लोक असे आयले हांवें लोकां कडच्यान सजेशनां मागलें एक लोकप्रतिनिधी म्हणून चड करून ऑपोजिशनाचो लोकप्रतिनिधी आमचें कर्तव्य जाता की लोकांचे इश्यूज आमी आयकून आमी ते कशे रेज करप ते आमी विचार करप आमी प्री डिटर्माइंड आमी एक कितें कॉन्सेप्ट घेवन तकलेन गेले की आमी हेच इश्यू काडटले हें सारकें जायना पब्लिका बरोबर इंटरेक्ट करूनच हे प्रश्न रेज करूंक जाय आनी ते करपा खातीर आमी लोकांचे इश्यूज आयकूंक जायना एक हातूंत मांद्रेचे धर नाजाल्यार एससी समाजाचे धर नाजाल्यार लातांबरचे धर नाजाल्यार काणकोणचे भाटपाळीचे असे खंयचे खंयचे लोक आयिल्ले आहा चड करून लोक जे म्हज्या मतदारसंघातले न्ही तांकां दिसता की आमचो एक आवाज थंय उठून तांचे इश्यूज आनी गोंयांत खूब अशे लोक आहा हू आर विक्टिम्स ऑफ दीस ब्रूट मेजॉरिटी दॅट द बीजेपी हॅज बीजेपीक आज 33 आमदार बरोबर आसा दुसरे आमदार घरसाबयर जाल्यार म्हणून तांकां अशें दिसता की सगळें गोंय तांचे बापायचें बेस आनी ताचे खातीर खूब सर्वसामान्य लोकांचेर अन्याय जाता आनी तांकां न्याय जाय म्हणून ते म्हज्या म्हऱ्यान येतात आनी ताचो तांकां एक आवाज म्हणून जावन हो इश्यू रेज करप हें म्हजें कर्तव्य जाता ते हांव करतलो आनीक इश्यू पळयला की लास्ट टायम सुद्दां लोक तुमकां अशें मेळपाक येयले एक खेपोय चड प्रमाणान लोक येयले आनी ज्या प्रमाणे तुमची मिटिंगूय आतां इतके लेट जालेली आहा ज्या प्रमाणे असेंब्लीचे प्रश्न वयतले ते आक्रमक ना असेंब्लीन प्रश्न विचारतना खूब कडेन आमकां अनस्टार्ड म्हणटा ती कॅटेगरी आसता जे प्रश्न तुमी केन्ना पळयना ते आमी इन्फॉर्मेशना खातीर घेतात आमी सरकाराक कात्रीन धरूंक सोदतात कात्रीन धरतना आमी कशे प्रश्न घालप हें म्हाका थोडें इल्लें एक्सपिरियन्स आसा आतां सो ते हांव अशें घालतलो की सरकार थंय खंय तरी कात्रीन सांपडटलो आनी ताजो इश्यू मागीर जो एस्केलेट करून मागीर असेंब्लीन तो फुडें व्हरप एज स्टार्ट ऑर मे बी कॉलिंग अटेन्शन ऑर डिमांड्स ऑर हाफ एन आवर डिस्कशन जें कितें जाता ताजेर ते कशें उलोवप तें मागीर उलोवया पूण ताजे पयलीं नॉलेज जाय सर्वसामान्य लोकांक कसो तांचेर अन्याय जाता हें पयलीं समजूंक जाय पयलीं तांचें आयकून घेवंक जाय आज फकत आयकून घेवपाचें काम उलोवपाचें